गरीब उरपाना. अन्न वस्त्र निवाऱ्याची गरज ही सगळ्यांकूच असता. तेन्ना खूब बरें दिसता की ते म्हणल्यार की तशेंच आमचे जे आपले विचार आसा बऱ्यापैकी मांडलेले आसा. सरांचे जे विजन आसा ते खूप सारखे मोठे आसा आणि म्हाका दिसता ते नक्कीच करतले. पूण खरी गरज आसा ती म्हणल्यार आमकां तांकां आधार दिवपाचे. सो आमकां आशा करता की आमी सगळे जाण आसा की ताका आधार नक्कीच दितलो आणि आधार हो आसा तो आमच्या स्वता खातीरच आसतलो. 5 लाख दितात पण 5 लाख आज खूप जे सगळे मटेरियल वाढला जाऊन लेबर कॉस्ट वाढलेलं आसा त्यासाठी 5 लाख पावना. एखादा आम्ही 5 लाख दिल्यार एखाद्या मनशाक परत दुसरी बँकेत वचपा पडटा, कोऑपरेटिव्ह बँकेत वचपा पडटा, सोसायटी वचपा पडटा, जावं बाकीच्या बँकांनी लोन काडची पडटा. तांकां बर्डन जाता. पूण आमी प्रयत्न करून जे हे लोन आसा ते जे 10 लाख करपाचें आमी हें केल्लें आसा. आमची मिटींग आसा आनी रोखडेच हेचेर आमी डिसिजन घेवन 10 लाख आमी जे लोकांक दिवपाचे प्रयत्न करतले. हितूंतल्यान लोकांक तेजो बेनिफीट हो आमच्या लोकांक मेळटलो. त्याच बरोबर विविध सी कॉर्पोरेशनाची स्किमी आसात. आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाचेर उलयता जाल्यार खुबश्या लोकांक जे खुबशे आमच्या साऊथ गोंयांत नॉर्थ गोंयांत आमी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्वताच्या पांयार जो बिजनेस करपाक सोदता ताका आमी बेनिफीट मेळून दिलो आसा. त्याच बरोबर बाकीचे आमचे ज्यो एज्युकेशन फॅसिलिटी शिक्षण शिकपाच्या हितून जर कोणाक अडचण जाली फायनान्शियल जाल्यार ताकाय हेल्प करपाचो ताबडतोब. जे एखादे जे स्टुडंटाचे जावं तेंच्या पेरंट्सांचे एप्लिकेशन पावले जावं विदीन आमी एक आठवड्या भितर ताका ते लोन दिवपाचे हे करतात. खास करून बाकीच्यो ज्यो स्वताच्या पांयार जर बारीक बिजनेस करपाक सोदता ताकाय 1 लाख पर्यंत दिवपाचें आमचें प्रोविजन आसा. तें वाडोवपाचें आमचे प्रयत्न चालू आसा. अशें ह्या कॉर्पोरेशनाचें काम लोकां पर्यंत पावोवपाचें हे आमचे प्रयत्न आसात. आनी निश्चितपणे ज्यो स्किमी आसात ज्यो इवन टेलरिंग क्लास, ड्रायव्हिंग क्लास, बाकीचे कॉम्प्युटर क्लासीस ह्यो आमी आमचे डायरेक्टरा कडेन हे केल्ले आसा की जे काही फाटले जे हे आसा हांव उलयना ते आमचे हे आसा ते हे करून जो बेनिफिशियर आसा ताका एकूय पयसो घालचे पडचे ना. पयलीं थोडे पयशे जे आमचे बेनिफिशियरीज आसा तांकां घालचे पडटाले. पूण आतां आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटान आनी आमच्या मिनिस्टरान एक हें केलां की जो टेलरिंग क्लास आसा, ड्रायव्हिंग क्लास आसा, बाकीचे कोर्सीस आसा तांकां एकूय पयसो जो जे भुरगे आसात जे बेनिफिशियरीज आसात तांकां घालचे पडचे ना. हेची काळजी घेतली आसा ऑलरेडी. ओके, येणाऱ्या काळात हे ज्यो हे आसात ते सुटावे जातले. खास करून बाकीचे विशय जे आमचे सहकार्य तुमकां सदांच लाभतले. म्हाजें कितें रिक्वेस्ट आसा तुमी चडांत चड ज्यो कॉर्पोरेशनाच्यो स्किमी जावं ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्यो ज्यो स्किमी आसात आज म्हाका बरें दिसता की ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर आसा जेन्ना मिनिस्टर आसता तेन्ना खुबश्यो बऱ्यो स्कीम केल्ल्यो आसात आनी त्या स्किमीचो आज म्हाका दिसता चडांत चड लोकांक बेनिफीट मेळटा. पूण बाकीचे जे कोण आसात तुम्ही सगळ्यांनी लोकांनी मुखार येवपाक जाय. सगळे गव्हर्मेंट जावं आमचे डिपार्टमेंट हे तुमकां दिवपाक शक्य जायना. पूण लोकांनी जर मुखार येयले जाल्यार चडांत चड ह्या ज्यो विविध स्कीमी आसा तेजो फायदो घेवपाक तुमी फुडें येवचे अशें हांव तुमचे कडेन मागणी करता. आनी आयच्या समाजाचेर म्हजे 2 शब्द आयकले. एक गजाल कशें आसा की ट्रायबल वेलफेअर खातें म्हजे कडेन येना फुडें किंवा हांव गेली कितलींशींच वर्सां ह्या सगळ्या मुवमेंटाक आसा आनी त्यामुळे म्हजे कडच्यान लोकांची अपेक्षा आसा, म्हजे कडच्यान सरकाराची अपेक्षा आसा, सगळ्यांची अपेक्षा आसा आनी त्यो पुराय करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हजें काम जें आसा न्हय
की जशें विकसीत भारताचें स्वप्न माननीय पंतप्रधानान दाखयलें तशें संपूर्ण गोंयचें स्वप्न माननीय मुख्यमंत्र्यान दाखयलें आसा आनी त्याच धर्तीचेर आदिवासीक स्वयंपूर्ण कसो जावचो ह्या दृश्टिकोनांतल्यान एक हांवें कन्सेप्ट डेवलप केला तो विजन डॉक्युमेंट 2037 आनी तातूंत एक 11 पॅरामिटर आमी घातलेले आसा ह्या 11 पॅरामिटराचेर की जर काम केलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार 2037 पर्यंत जो आसा न्ही की गोंयचो आदिवासी गोंयचो ट्रायबल आसा तो विकसीत जावपाक शकता हे धारणा आमी सगळ्यांच आसा आनी ताजेर पाठपुरावो करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ती गजाल बाकी पंच सरपंच हांकां समजून सांगपा खातीर आज मिटींग आपयली कसली ती 11 पॅरामिटर न्ही 11 पॅरामिटर्स उदाहरणांत केली जायत ती एज्युकेशन बाबतींत कितें बाबा म्हणजे ट्रायबल म्हणून आमी काम करपाक जाय हेल्थ सेक्टरान कशें काम करपाक जाय तुगेले एग्रीकल्चर सेक्टरान कशें काम करपाक जाय हावजींग सेक्टर आसा जाल्यार तें कशें काम करपाक जाय लायव्हलीहूड मिशन सेक्टर कशें काम करपाक कल्चर सेक्टरान कितें काम करपाक जाय अशें जे विशय संबंदीत ट्रायबलाशी संबंदीत आसा एज ए मनीस म्हणून आसा त्या सगळ्या पॅरामिटराचेर आमी कशा तरेन काम करपाक जाय असो एक रोडमॅप जो आसा आमी तयार करता आनी तो डॉक्युमेंट जो आसा न्ही 15 ऑगस्ट पर्यंत आसा न्ही तो पब्लीश करप अशा तरेचेर आमचो प्लॅन आसा तुम्ही एक अनाउन्स केली की 100 घरां एक दिसा बांदपाचे म्हणून. एक तांचे समोर आज जे जितले लोक आयले पळय तांचे कडेन आमी हें दवरलां म्हणजे श्रमधाम हो कन्सेप्ट आसा आनी आमी गेली 1.5-2 वर्सां हांव चालू केल्लें आसा जवळ 75 घर बांदलें आसा म्हणून हांवें ट्रायबल वेलफेअर खात्याचो मंत्री नात्यान की हांकां सगळ्यांक एक अपील केला की ट्रायबल कम्युनिटी अत्यंत वायट परिस्थिती जे लोक जीवन जगता म्हणजे तांची हालाकीची परिस्थिती घर सारकी ना अशें जर तुमी 200 लोक जर फायंड आउट करून हाडले आनी जर आमी सगळे जाण करपाक तयार आसा म्हणजे हांव एकटो न्ही तांचे समोर एक हें दवरलां की जाल्यार आमी एक दिसाक तुमी 100 घर आमी फावंडेशन बसूंक शकता काय कितें असो प्रकारचे प्रस्ताव दवरलाच तांणी तर ताजें चिंतन ते फुडल्या मिटिंगेक जातलें फुडले दिन आमी चिंतन बैठक जातली त्या सारको म्हणजे आज ताचे समोर एक विशय दवरला की सगळ्यांनी साथ दिली आसा जर जायत जाल्यार 100 घर एक दिसाक आमी फावंडेशन स्टोन घालपाक बरें कठीण कांय ना 100 घरां काणकोणाच एरिया भितर काय काणकोण न्ही गोवा म्हणजे हांव फक्त काणकोण पुरतो विचार करता कितें म्हणटा कुशावती न्ही ऑल ट्रायबल लिडर जे आसा न्ही आमी जे 10 ब्लॉक आमी अशें विचार करता ज्या भागांत रावपी आनी त्या 10 ब्लॉकांची एरवी आसा न्ही ती आमी प्रत्येक ब्लॉकांत तो 10 जाणांक आपयले म्हणजे अशें 100-120 जाणांक आपयले हांवें जो हांवें मिटिंगेक सांगलें म्हणटा ट्रायबल सप्लायन पयलें ट्रायबल मिनिस्ट्रीच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटच्या कंट्रोलान नासलो आनी त्यामुळे कोण कितलें वापरता आनी कोण कितें करता हें कोणाकच खबर नाशिल्लें आनी त्यामुळे आत्ता जो आसा न्ही पूर्ण 100% कंट्रोलान म्हज्या हांवें ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या आनी म्हज्या कंट्रोलान हाडला ह्या वर्साक कितले देखून म्हणपाचो एक दीस म्हजो प्रयत्न आसा की 100% वापरपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आमी टॅक्निकल जो टीम आसतली तांकां आमी सांगलां की गोंयभराचे जे टॅक्निकली अशे जे इश्यूज आसा ते तुमी हाडात आनी त्या माध्यमांतल्यान आमी ते जे प्रोजेक्ट आसा न्ही आमी घालुया आनी ताजो सगळ्यांत म्हत्वाचो म्हणजे टॅक्निकल सेल म्हजे कडेन आसा तुम्ही म्हणटा 100% म्हणा तो कितलो म्हणजे साधारणसो सगळो जर विचार केलो जायत एक साधारणसो म्हणजे 1400 कोटी रुपया म्हाजे कडेन आशिल्ले डिपार्टमेंटान ट्रायबल डिपार्टमेंट आनी ट्रायबल सप्लायन अशें म्हणून जो आसा न्ही तो खर्च जाता तो वापरपाची जे आसा न्ही तो म्हजे कंट्रोलान आसा न्ही तो कसो वापरतलो त्या संदर्भांत आमकां आमी सगळ्या जाणां आपूण जे आसा न्ही तुमचे प्रपोजल जे आहा आमचे कडेन तुमी सबमीट करचें अशें तांकां अपील केलें